3,500 तेणी मागल्या उपरांत तेणी म्हाका फोन केलो. मागीर हांवें डायरेक्ट थंयसर कॉन्टेक्ट केल्या उपरांत जवळ जवळ 15-20 मिनटांनी तेजी NOC दिली. तेन्ना त्याच दिसा कितें तरी हांव मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो सांजचो आनी मुख्यमंत्र्याक एक सजेशन दिल्लें की कितें कर हे अशें पळय तांकां ऑफिसरांक चान्स पडटा पयशे दिवपाक, तेन्ना तूं एक सिस्टम कर. आतां कितें आहा, टायम फ्रेम ना कसल्याच कामाक. म्हणजे एक NOC दितलो 10 दीस 15 दीस असो बोर्ड मारलेलो ना. म्हणून हांवें ताका सजेशन कितें दिल्लें की सगळ्या ऑफिसांनी कसलें लायसन जर कोणाक अर्जंट जाय किंवा आतां तिकेटी पळय रेल्वेच्यो तत्काल म्हणून मेळटा तुका, तशें तूं तत्काल म्हणून एक बोर्ड मार. तेच्या अंडर सगळ्यो सर्विसीस दी. कोणाक इमिजिएटली आयज NOC जाय खंयसर अर्जंटा वचपाचें, ताका एडिशनल एक 500 रुपया भरून ती दी. सरकाराकूय रेव्हेन्यू येतलो. पूण खंय तरी मुख्यमंत्र्यान कितें आहा, हे डिपार्टमेंट पळय आहा, हे ढवळीकर बंदूक सारके दावणीक बांदून दिला. पयलीं हितून आनीक कांयच उलोवपाचें ना, दुमतूच ना. म्हणजे कितलेंय तूं सांग हांगासर, कशाय तरेन तूं कितले पटोवन सांगपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार ते ढवळीकर बंदो तेंचे फॅमिली पुरते सगळे. अरुण देसाय तेंचो रिलेटीव आनी ह्या फॅमिली पुरते फॅमिली राज जो पळय मुख्यमंत्री पयलीं उलयतालो फॅमिली राजार परत एकदां नमूद करता. काँग्रेसीन सुद्दां तो फॅमिली राज केलेलो ते तिकेटी दिवपाक केल्यो पार्टींतल्यो, पूण हांगा फॅमिली राजाक लागून सबंद गोंयच्या जनतेक त्रास सोंसचे पडटा. तुमकां ही गजाल पडटा की आतां गव्हर्मेंट इज टॉकिंग अबाउट सर्वीस गॅरंटी जी टायम बाउंड सर्वीस डिलिव्हरी सरकार दिवपाक पळयता. सुदीप म्हणटा ती बारीक लेवलाचेर हाडून ह्या सगळे बारीक बारीक डॉक्युमेंट्सां खातीर ती कंपल्सरी करची. जंय तूं एजंटा म्हऱ्या सुद्दां जरी धाडलो तरी तुका त्या टायमा भितर ती सर्वीस एक तर हय म्हणपा जाय किंवा ना म्हणपा जाय. यू फील दॅट बाय टेकिंग सच इनिशिएटिव्स करप्शन कॅन बी कर्ब्ड? Quite true. If we need to have some time bound this thing, and you see in our system this discretion that is given to officers. In the past, it was very good. I'll give a very small example. You see, it pertains, I'm talking this example because as a police officer, the district SP, you see, they used to recruit during the British time Indians into the lower as constabulary. Correct. And there was a system of called village visitation by a district SP. He used to go to certain villages, see the boys. They may not have the required qualification or something, but they had the build, they had the stamina and everything. So he used to use his discretion and say, we'll take this boy. Or maybe he's from a certain communities which are otherwise indulging in illegalities. But he has certain things, so they would take. You see, they had the trust built in within the officer that he would choose the right man. Unfortunately, over a period, that has deteriorated. And that discretion now, we use it to indulge in making money. स्वतः मुख्यमंत्री केन्नाय म्हणटा की आमची सिस्टमच अशी जाल्या, ती सिस्टम तुका सगळ्यांत पयलीं सांगता की मुखाल्ल्या मनशाचेर विश्वास दवरनाका म्हणून. यू शूड नॉट ट्रस्ट अनदर पर्सन. ह्या हातूंतल्यानच बिलिफांतल्यान सगळी सिस्टम फंक्शन करपाक लागता. पूण जर टायम बाउंड सर्वीस दिली जाल्यार तुमकां दिसता की हे प्रकार कमी जातले काय तातूंतल्यानय कितें तरी वाट सोदून आमगे करप्शन चालूच उरतलें? See, the human mind is so innovative, Pramod, that at least, but if technology is used, even as Sudeep is saying, things can come down. Because you see, the less the official mixes with the public, and the more the public is techno-friendly, the technology is made user-friendly to the public, I'm sure these things will reduce a great deal. Now, let's take that simple, this thing, you go to those kiosks and you get your this thing regarding the mutation, you get this thing. Suppose you had to go to a government department, he tells you come after so many days, come after this thing. You press the button, you get it, it's done, it's over, there's no interaction. You pay the government fee of 10 rupees, government even gets it. So what he's saying, in a way, yes, build revenue for your this thing, that should be like Tatkal system or something, but these are and deliver. तुका दिसता अंकित की फाल्यां अशें साहेबान सांगलें CCTV कॅमेरास जर घाले प्रत्येक ऑफिसां भितर, कारण तुम्ही टेक्नॉलॉजीचोच वापर केलो न्ही ही गजाल एक्सपोज करपा खातीर, चड टेक्नॉलॉजी हाडटगीर हे प्रकार कमी जातले? म्हाका जाल्यार अशें दिसता कमी जातले कशें. कित्याक की आतां जर एजंट आसा न्हू, थंय मनीस वता जाल्यार आमी जात्रेक बीन वयता तेन्ना फुलाकार कशे येता घे म्हणून, ते थंय पेपर दिसाना फुडें तुज्या फाटल्यान येता. अशें की मडगांवचें आयकलें हांवें, फोंड्या सगळ्याक आयकलें हांवें की विवेले की अशें अशें घडटा म्हणून हांगासर फाटल्यान येता म्हणून पेपर पळयना फुडें आपूण करता म्हणून. तशें सेम थिंग आतां चलता, ते कमी जातले CCTV घालीत जाल्यार.
CCTV घातले म्हणून कित्याक बेश्टे नांवांक घालून दवरले म्हणून जायना, पूण तेचो कित्याक कनेक्टिविटी खंय तरी चीफ सेक्रेटरीच्या ऑफिसान किंवा आनीक खंयसर तरी ते किंवा ACB कडेन अशें पळोवपाची ACB कॅन बी दी मेन एजन्सी मॉनिटरिंग एवरी ऑफिस. ACB किंवा चीफ सेक्रेटरीच्या सुद्दां ऑफिसान अवेलेबल करपाक शकता. खंयच्या डिपार्टमेंटान जर तूं त्या टायमार जर पळयलो खंयच्या डिपार्टमेंटान कितें चल्लां जाल्यार ती वेवस्था आसूंक जाय. डिपार्टमेंटा पुरते न्हू, कित्याक डिपार्टमेंटांनी आतां ते थंब इम्प्रेशन सुद्दां पळय काडल्या तेचेरूच कितली मॅन्युप्युलेशनां चल्लेली आदळून येता हांगासर. आनी हांव मुद्दम नमूद करता, आतां नरेंद्र मोदी आज प्रायम मिनिस्टर सुद्दां जाला. इवन गुजरातचो पळय रेव्हेन्यू आहा, चॅकपोस्टाचो पळय मुद्दम हांवें एकदां अभ्यास केल्लो तेचेर की आमच्यो गाडयो बी गोंयच्यो खूब वयता गुजरात म्हणून अभ्यास केल्लो. जेन्ना गुजरातचे पळय चॅकपोस्ट आहा रेव्हेन्यू ते नासलो थंयच्या गव्हर्मेंटाक, म्हणून तेंच्यांनी आतां CCTV कॅमेरा बसोवन सगळ्या चॅकपोस्टांचेर तेजी कनेक्टिविटी स्ट्रेट CMच्या ऑफिसान चीफ सेक्रेटरीच्या ऑफिसान बी दवरलेली आहा थंय गुजराताक. म्हणून त्या प्रमाणे हांगा जावंक जाय. हांगा अशें जावपाक शकता जंय आमी सगळे कडेन CCTV घालतात तांचे सगळ्यांचे, कारण आय थिंक गोवा गव्हर्मेंटाची सगळी ऑफिसीस आर ऑलरेडी कनेक्टेड थ्रू इंट्रानेट, एवरी ऑफिस. सो फाल्यां वेगळी कितें तरी करपाची ना, आमकां खर्च करपाचो आसता फक्त CCTVंचेर. कनेक्टिविटी इज ऑलरेडी देर. ती नोडल एजन्सी जी आसा ती ACB जावपाक शकता. तुम्ही एक हेल्पलायन सुरू करपाक शकता लोकां खातीर किंवा अशें तरणाट्या खातीर. तांकां दिसलो की हांगा करप्शन चलना, ताणें फक्त तुमकां हेल्पलायनीचेर फोन करपाचें आनी सांगपाचें अमको ऑफिसांतलो CCTV ऑन करा आनी पळयात, तुमी एक्शन घेतले. Definitely. You see, for me, I only require evidence because we are answerable not only to the public, to the political establishment, but also to the court. Because you see, policing can also be misused to put someone in trouble. So when we say that, see, this is the evidence, yes, it's coming up very clearly how he is arguing, what he is talking. So it can be brought. I was told in a certain like traffic this thing ticketings and all in London, it's outsourced to agencies. Now that person goes and he just keeps on for no parking, for wrong parking, he just issues the tickets on to the vehicles. Suppose someone comes to confront him, he straight away presses a button and the recording starts what he is talking and what he is talking. So, I mean, what more can you ask? If he says he was very arrogant to me, the recording is there. Show me your arrogance. And you see, and it also forces the officer not to be arrogant. To not to be arrogant. And you see, the British cop will always say, your name, sir. Please tell me your name, sir. I'm sorry, sir. He'll not talk beyond that. So what goes on record is he is very polite, firm and everything. And the other party, whatever he talks, he goes as his charge of arrogance doesn't come about. So if these things so technology will definitely help. And as you say, if there is a monitoring, we'll have a control room. These things can be brought into. So if तुका दिसता की ACB can be the agency, कारण ACBचेर खूप फावटी तुही आरोप करतालो की ACB हें करना ते करना. फाल्यां आज बॉस्को साहेब आसा, फाल्यां बॉस्को साहेब ट्रान्सफर जावन दुसरे कडेन वतलो थंय दुसरो ऑफिसर येतलो. तेन्ना तूं म्हणटालो की पळय ACB आसा पण ACB कांयच करना, ACB पॉलिटिकल प्रेशरा अंडर काम करता. ना, सद्या ACB पॉलिटिकल प्रेशरा अंडरूच काम करता. कित्याक प्रत्येक कंप्लेनीचेर तांकां व्यूज मागचे पडटा. विजिलन्स मिनिस्टर पर्यंत, सेक्रेटरी विजिलन्स, हेचे चीफ सेक्रेटरी आहा विजिलन्स, म्हणटकच तेचे व्यूज मागचे पडटा, CMचे व्यूज घेवचे पडटा. पूण काही कंप्लेनीन ते दिले वचना. म्हणटकूच फाल्यां कितें आहा, ते जेन्ना पळय इंडिपेंडंट जाता किंवा आतां लोक आयुक्त सरकारान हाडूंक जाय, लोक आयुक्ताचेर खंय तरी जबाबदारी घालपाक जाता. पूण सरकार कित्याक करप्शनान इनवॉल्व आहा म्हणून ह्यो एजन्सी जाता तितल्यो पयस दवरता. आतां इवन ACBचे सुद्दां तेंचें जर ऑफिस पळयलें जाल्यार ह्या सरकारान अडेच वर्साच्या कार्यकाळांत कितें हें केलां, स्टेप्स घेतल्या. हांवें 2-3 पत्रां बरयल्यात की ताका स्टाफ प्रोवायड कर. तेन्ना खंय तरी स्टाफ दिलो, पूण स्टाफाक बसपाक योग्य सुविधा आहा थंयसर जाल्यार पयलीं तुम्ही एग्री करता कितलोय जरी जालें जाल्यार अल्टिमेटली द पर्सन और द पार्टी और द रिजीम विच इज इन पावर विल ऑलवेज ट्राय टू control 3 things: anti-corruption bureau, vigilance and police. See, that's a loaded question, but yes, I'll answer this. As I told you, my experience as a police officer, whether in ACB or otherwise, the minute the politician knows that you bend towards him, he takes more advantage. And you as an official, the more you seek from the political help,
it will become you scratch my back, I scratch yours. But these are the same politicians. It's my experience that if they know that this person is, You are an upright man. yeah, they generally don't ask you. At the most, they'll call you and speak to you, because this is my experience of Goa politicians. I can't say outside Goa what. They will ask you, see, can you help out? I mean, they are quite polite in this. They will request, they will not order. And then I generally firmly say, well, this is the red line, I cannot breach. It's over. And I've never got a second call for that. Okay, this is the general. Of course, there are situations, wherein it's a crux. It is, if I don't do it, I'm out. If he doesn't do it, he comes out. So that's when there is, but those are few and rare. Those are rare situations. But तुम्ही अल्टिमेटली एकच गजाल सांगतात की ऑफिसराचेर सगळे अवलंबून असता वेदर कितली बँड जावप किंवा बँड जावप ना आणि ती रेड लाईन खंय आसा ती तांकां दाखोवन दिवप. And they also start respecting you. I can assure, they start respect. They will say, even if someone goes to them, they say, phone korpaची गरज काय फायदा ना. So you don't ask me those favors. So that has also. So that is the normal course जो एक ऑफिसरान फॉलो करपाक जाय. म्हाका एक गजाल सांग की सुपयतना आता प्रत्येक तरणाट्याच्या हातांत फोन असता आणि गोंयभर लाखांनी तरणाटे आसा. वॉट इज युअर मेसेज टू देम? अशें तेंच्यांनी भायर सरचें आनी अशें करप्शन जाता थंयसर तेंच्यांनी तो व्हिडिओ क्लिक करचो आनी तो एंटी करप्शना कडेन दिवचो. कित्याक तेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केलो. तेंचे कडेन गेलो हांव, तेंच्यांनी म्हाका एडवायस दिली आनी कंप्लेन दिली आनी तेंच्यांनी इमिजिएट एक्शन घेतली. अशें हांव करूं शकता जाल्यार ते भुरगेय करूं शकता. एवरीबडी कॅन डू. म्हाका दिसता इतल्याचेर आमी थांबतात. खूब बरी चर्चा जाल्या. बेश्टी करप्शनाचेर बोवाळ करून न्ही जाल्यार कितें करपाक जाता, कशी सिस्टम्स घालपाक जातात. आनी जशें हांवें सुरवातीक म्हणिल्लें की सरकारान झिरो टॉलरन्स टू करप्शन म्हणून जावचें ना. दरेका गोंयकारान जर म्हळें, जशें अंकितान केलें, तशें जर प्रत्येक तरणाटो करपाक लागलो जाल्यार बॉस्को साहेब म्हणटा की आपल्या केसी हजारांनी आयल्या कोता येतात, पण आपल्या हातांत एविडन्स आसतलो आनी आपूण खंय तरी एक्शन घेवपाक शकतलो आनी ती एक्शन घेनासतना रावप तुमकांय परवडचें ना, अशी परिस्थिती आसतली. सो एक गजाल म्हाका दिसता की अशी जेन्ना कोणी इनिशिएटीव घेता तेन्ना मिडिया आसूं किंवा एंटी करप्शन ब्युरो सारकी एजन्सी आसूं, कोणूच फाटी रावपाक शकना. आनी आमचे तर्फेक तरी हांव सांगपाक शकता, प्रुडंटाचे तर्फे असो कितेंय इनिशिएटीव घेवन तुमी जर आमचे कडेन येतात जाल्यार डेफिनेटली आमी होल हार्टेडली सगळ्यांक सपोर्ट करतले. लास्ट एकच गजाल सांगता, ह्या पॅनलाचेर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो किंवा मिनिस्ट्रीचो कोण ना. आमी सगळ्या कडेन उलयले की तुमचो एक तरी रिप्रेझेंटेटीव धाडात म्हणून. आमकां जगांतली सगळी प्रकारची उत्तरां दिली की हागेलें परमिशन जाय, तागेलें परमिशन जाय, हो धाडना, तो धाडना, हो मेळना, हो बिजी आसा म्हणून. आनी लास्ट मेरेन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आपलो एकूय रिप्रेझेंटेटीव ह्या डिबेटाक जो तांच्या केसीचेर जाता धाडलो ना. पण हांगा 3 अशे मानेस्त आयलेत आनी कॉन्क्रीट सजेशन्स दिल्यात. आनी म्हाका जर सरकारान जर ती मतीक घेतली जाल्यार 60 ते 70% करप्शन आमचे सरळ बंद जावपाक शकता समाजांतले. तुमी आयले आनी इतली बरी मतां मांडली. थँक्स अ लॉट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.